बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाच्या उतराचेर आम्ही 5:2 सुणी आम्ही उसारया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरस्पर म्हज्या पक्षक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमांच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. गायता काळीज मोजे सर्वेस्परा, पोगळी तुजी नाव तुजे वाखणता, गाऊन गीता महिमेची, कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी, तुजो खरो आनी मैपासी. गायता काळीज मोजे. Psalm chapter 147 verse 3. पापसाली काळजा तो बरी करता, फापसाली काळजा तो बरी करता, आनी तांचे गायी तो बांदता. आनी तांचे गाय तो बांदता. सगळ्यांक देव बरो दीस दी. हांव आज कित्याक म्हणल्यार आज देवाची उतरां आमकां म्हणटा की फापसाली काळजा तो बरी करता. आज आमी सगळी काळजां थोडी फुडें आमचे फापसालात, आमकां कळीत ना. बारी बरी आसा बायल्यान, आमची काळजां पिंजलात, आमची काळजां कुडके जालात. जायते फुडें म्हणटा ताणें उरले उतार म्हणजे काळजा भितर सुरी तोपल्या बरी जाला. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हणल्यार आमची काळजां फापसालात, अशी जालात की आमच्या काळजान जीव ना जाल्ल्या बरी जाला. आमी बायलां बरी आसा. इवन ECGने काडला ते सारकें आसा. स्पिरिच्युअली पळोवंक गेल्यार जायती आमची काळजां फापसाला. आजुनी भोगसाणें जावंक जायना. त्या दीस ताणें अशें म्हणलें, त्या दीस म्हज्या मम्मीक सतयल्लें, त्या दीस म्हज्या डाडाक सतयल्लें, तांचे विशीं नांव पाड केल्लें ताणें. म्हाका आनकी उडास आसा. खंय आसा? हांगा हांगा हांगा. प्रायज द लॉर्ड. जाय कितले बरें. त्या दीस म्हज्या गांवान अशें म्हणलें, त्या दीस म्हाका सतयल्लें, घरांतल्यान भायर काडलें, म्हाका केंडलें. पुरो आसा म्हजे भितर, म्हजे भितर. प्रायज द लॉर्ड. ऑपरेशनाद्वारे भायर काडूंक जायना. एकल्यान मात्र ते जेजून. त्या खातीर आमी जायते पटी फाटलो उडास काडून आमी तेच गाय परतून जीवकान दवरता. जायते पटी आमच्या मुतीक समाधान आसना. जायते पटी आमी त्याच प्रॉब्लेमांत थंयच अटकून पडटा. आमकां मुखार वचूंक जायना. जायते लोक म्हणटा वर्सान वर्सां तकली फटाफट बरीच जायना, समाधानच ना, रातची न्हीद पडना. कित्याक? हांगा कितें दवरलां आमी. त्या खातीर आज देवाचें म्हणटा आज हांव फापसाली काळजां बरी करता. आज तुका हात लावंक शकता. कित्याक आज बुधवार, आज तुमकां शिकवण दिता. कित्याक म्हणल्यार फाल्यां ब्रेस्तार आराधन आसा. ह्या आराधनान बसून आमी नियाळ करून जर गेले त्या ब्रेस्तारच्या आराधनांत कितल्या लोकांनी म्हाका फोन केला की जुदासाक पयले जेवण जेजून दिल्लें. जुदासो इतलो मोग केलो तो जेजू, जशें हांवें केला तशें तुवें कर म्हणलें. म्हज्या काळजान तोपला आनी तक्षण म्हज्या ताका बोक्सूंक बोक्षिले, हाचेले उलोवंक आसता उलयला, बायले कडेन बोक्सांनी मागले, गोले बोक्स. कितल्या लोकांनी ही टेस्टिमोनी म्हज्या मुखार दवरला. प्रेज द लॉर्ड. प्रत्येक आज माग घेया. आज फापसाली काळजां बरें करूंक जेजू आमच्या मुखार आसा. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या मदें टेस्टिमोनी आसा स्टीफन होन्नावर. ताची टेस्टिमोनी ऐका. बरी टेस्टिमोनी आसा.
जेजून कशें ताका हात लायले आनी कशें ताका बरें केलें. प्रेज द लॉर्ड. हांव स्टीफन फर्नांडीस होन्ना वरसून उलोवचो. हांव प्रकाश ब्रदर आले मागणें डेली आयकत आसतना म्हाका बरें लागलें. पूण मागीर माथ्यांत मस्त दूख आसलेली आनी घुंवळ येत आसलेली म्हाका. हांव चिंतालो खंय BP स्टार्ट जाता कोणा म्हणून म्हाका. पूण तेन्ना म्हाका दुखणून घायलेशें अशें जाता आसलें हितून आनी पुरासाण जाता आसलेलें. खंय तरी कामाक वचून येयल्यार भारी पुरासाण जाल्लेशें दिसता आसलें म्हाका. पांयांचें दूख अशे वाटी सप्टेंबरांत तेन्ना ब्रदर आले 3 दिसाचें आराधन आसलेलें. त्या आराधनांत हांवें भाग घेता आसतना त्या टायमार हिलींग प्रेयरा टायमार आराधना टायमार हांवें माथ्यार हात धरून घेवन मागणें करलें आनी ते माथ्यार हात धरून घेवन मागणें करलेलें तेन्नाच मागयलें तकले दूख कमी जावन गेली आनी गुळी खायले आनी तरी कमी जावन आसलें. पूण देवाक म्हाका हात लावन गूण करलेलो आसा आनी ताका देवाक हांव अर्गां दिता दिन वाजता आनी देवाक हांव प्रेज म्हणटा. तशेंच 12 मिनिटाचो व्हिडिओ डेली आयकता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेजे टिमाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेजे वरवीं म्हाका हें देवाचें देणें फावो जाला आनी त्या देखून हांव ताका अर्गां दिता आनी तशेंच देवाकूय हांव अर्गां दिता काळजांत हांव. थँक्यू. होसाया चॅप्टर 6 वर्स 1. येया आमी सरेस्पराशी वचुया. येया आमी सर्वेस्पराशी वचूया. आमच्या काळजांत झाडाय आसा, दूख भरला, कितेंय कोणाले सांगून रडायचें म्हूण भोगता आमकां. इवन कितें करचें म्हूण कळीत ना. हेवी वजें आमच्या काळजांत आसा. आमी कितें करता तक्षण आमच्या फ्रेंड्साक तांकां कॉल करून सगळें उसारता आनी रडटा. आज देवाचें उतर म्हणटा गे आमकां परत वाच. येया आमी सरेस्पराशी वचुया. येया आमी सर्वेस्पराशी वचुया. कित्याक ताणें आमकां फापसिलात आनी तो आमकां बरें करतलो. तोच आमकां बरें करता. आज जावं फुरो कितली पिडा तुज्या कुडीच्या विश्वांनी वळोन आसा जावं फुरो कितल्या पिड्यान तूं वळवळोन आसा जावं फुरो तोच आज तुका बरें करता. कोणा लागीं वचूंक जाय? ताच्या लागीं वचूंक जाय आनी म्हणजे काळी उक्तें करूंक जाय. हांवें खाली वचून उबें रावला तक्षण ना. कित्याक म्हणल्यार रिवेलेशन जो आमच्या उगडापणान 3 आनी 20 वळी म्हणटा गे तुज्या काळजाच्या दारार तो उबो आसा. आज तो नॉक करन आसा. तूं दार उक्तें कर. ताजेर वच आनी दार उक्तें कर. हान्ना देवाच्या मुखार गेली आनी त्या मंदिरांत तिणें देवाच्या मुखार दार उक्तें कर म्हणा लागली की म्हाका भुरगीं नांत. सेकंड वळी ती म्हणा लागली की लोक म्हाका केंटा. थर्ड वर्स म्हणा लागले की ते लोक म्हाका वांजडी म्हणटात. भुरगीं नातले वांजडे म्हणटा. त्या खातीर म्हज्या काळजांत गाय पडला देवा. हे उतर ऐकून आज म्हजें काळीज पिंजून गेला, फपसून गेला. देवा तूं कितें म्हणी कर. त्या मंदिरांत वमता सगळे काळीज आनी रडटा. हान्ना कितें करता? रडटा, दुख्खांनी रडटा. तेन्ना देव म्हणटा प्रवाद्या मुखांतर तेज्या त्या ह्या जाका मुखांतर म्हणटा गे येवच्या वर्सां ह्याच वेळार तुका भुरगें जातलें. त्या जाणा तुज्या काळजाची गाय पेकल्ल्या वेळार जेजूच्या मुखार तिणें काळीज उक्तें केल्ल्या वेळार जेजूच्या मुखार तिणें काळीज ओपन केल्ल्या वेळार जेजू जेजूच्या काळजांत येयलो आनी ते काळजाचे गाय सगळे वांजडपण कितल्या लोकांनी म्हणला जावन वांजडे भुरगीं ना म्हूण ते सगळ्या काळजांत चुरे जाले, पिंजून गेले, फपसारली, गाय जाल्ले. आज त्या गाय पेकोवंक जेजू त्या काळजांत येयला म्हणटा की येवच्या ह्याच वेळा तुका भुरग्याचे देणें फावो जातलें. मुखार ताणें आमकां मार दिल्यात तोच आमचे गाय बांदता. कोणें बांदूंक जाय? ताणें मात्र बांदी येत. आनी खंयच्या डॉक्टरा द्वारे तुज्या फ्रेंडा कडेन वचून कितले रडले पळय ताणें म्हणत अशें जालें गी प्रेज द लॉर्ड. ते कितें करता? थंय मात्र तुका लेप करता. मुखार ते दुसऱ्या कडेन वचून सेम सांगता पळय अशें जाला खंय ताचे लागीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बट आमचो जेजू आज ताच्या मुखार तुवें काळीज उक्तें केल्लें वयस जाल्यार तो तुज्या भितर येता आनी तुजें काळीज नितळ करता. ते गाय पेकयता मात्र न्हय तुका तो वाट दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुम्ही कळवळचे न्हय. तुम्ही कळवळचे नाका. कित्याक म्हणल्यार
हर एक घडी तुम्ही बेजार कळवळ कितें जालां गय आमकां अशें कितें जालां गय आमी पुरो सकयल पडला आमकां केन्ना वयरूंकूच जायना आमकां वाटच दिसना कळवळचें नाका देवाचेर विश्वास दवरा देवाचेर पातयणी दवरा विस्वास दवरा हर एका म्हज्या व्हिडियोन पळय तुमी देव पातयणी बरोवचो कित्याक म्हळ्यार जेन्ना हांव कितले दिसांनी थोडी मेन्शन करना हांव तुमकां टेस्टमनी कितले लोक गुप्ती टेस्टमनी म्हज्या मुखार सांगला गुप्ती टेस्टमनी हांव मेन्शन करना कित्याक देवाच्या मोगा लागीं गेल्ल्या वेळार पातकांतां भायर येयल्ली पातकां सोड ह्यो इतलो देव म्हजो मोग करता गी देव मुखार येदो म्हशे म्हजो इतलो मोग केला त्या देवान देवा आमी कितें व्हडा पाताक केला हांव खंय आसलो देवा आज तुवें म्हाका उंच वाडलें आज तुवें उखल्लें आज तुवें म्हाका वेंगेन गेलें आनी पोटलून धरलें सुम्या हांव तुका सोडना प्रेज द लॉर्ड हें जावंक जाय परतून वाचता तुम्ही कळवळचे तुम्ही नाही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा देवाचेर पातयेन आनी विस्वास दवरा तुम्ही खंडीत जावन 101% तुम्ही वयर येतलेच कित्याक म्हळ्यार आमच्या देवान हर एकला वाट दाखयला कित्याक आमचो देव खडपांतल्यान उदक दिल्लो आमचो देव बुकेल्ल्या लोकांक मान दिल्लो 40 वर्सां ताणें त्या मरुभुमीन पोसला ताणें उडोवना कोणाकी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हो भरोसो मुच्यान तुवें थीर आसूंक जाय खंडीत आमी देवसराक आड रावेत देवसरां पोकोळ चिन्नां पोकोळ गजाल्यो आनी भिरांत अस्कत काय तुज्यान जायना तूं पडलें तुजी भुरगीं सोडून गेला तुजो घोव सोडून गेला आनी कितें सगळें आमच्या मुतीन भरला आमी तें घेवन चलते आसा त्या खातीर आज देवाचेर पातयणी दवर विस्वास दवर पळय तूं परतून प्रेज जाताय म्हजेर विश्वास दवरा प्रेज द लॉर्ड परत आमी या साम चॅप्टर 34 वर्स 18 धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं धैर्य सांडलेल्यांक आज सर्वेस्पर लागीं आसा धैर्य सडी नाका तुझे धैर्य सडीना कितें व्हडले प्रॉब्लेम तुज्या जिवितांत येवं दी आज तुवें काळीज चुरे जाला जाफरो कोणेंय तुवें काळीज आज पिंजला जाफरो धैर्य सडी नाका कित्याक तुजो देव तुज्या लागीं आसा तुजें काळीज परतून तो बरें करतलो आनी तुज्या भितर तो येतलो खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता खंतीन कितली खंत आसूं आज तुका तो निवारता आज सोडकन हॅप्पी जा कित्याक तुज्या काळजाचो गाय पेकयतलो जेजू तुज्या सांगात आसा प्रेज द लॉर्ड कीर्तन साम चॅप्टर 51 वर्स 17 दुखेस आत्मोस देवाक मानवता ते बलिदान आत्मोस देवाक मानवता ते बलिदान मानवता ते बलिदान जावन आसा आज दुखेस काळीज तुजे देवाक मानवता हान्नाचे काळीज देवाक मानवाले प्रत्येक थरान आज तोस साराचे काळीज देवाक मानवाले तोस देव आज तुका बुजवण दिवंक येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या मोगाचे न्हू आज एकडे बरें मागणें करया आमी आमच्या काळजांत एकडे बरें दोळे धांपया आमी आमकां कोणें दुखयला जावं फुरो कोणें आमचें काळीज पिंजला जावं फुरो कशें हान्नाक म्हणटा तुवें वांजडे म्हण खेळल्या वेळार ते देवाच्या मुखार येवन काळीज उक्तें करता आज थोडो वेळ तुज्याच रुमा भितर वो सायलेंट राव आनी सांग त्या सुम्याक आज तुवें म्हजें काळीज उक्तें कर तूं आज म्हजें काळीज हांव तुज्या मुखार उक्तें करता जायते गूट म्हज्या काळजा भितर आसा ते मनशाचें सांगूंक जायना म्हाका खंयच्याय मनशा लागीं म्हाका सांगूंक जायना जाल्यार सुम्या तुज्या लागीं म्हजें काळीज उक्तें करता आज तूं म्हज्या काळजांत ये म्हजे फपसाले काळीज आज बरें कर जेजू आज म्हजी खंत बेजारां इराय सगळें हांव तुज्या मुखार उबारता म्हजे दाय दाखय म्हणून आज हांवें मागया त्या सुम्या लागीं म्हज्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकाले म्हाका सांबाळ धरले सांबाळ धर सुम्या उलो तुका मारताना तुवें म्हाका कांदिले धैर्यान भरले भर सुम्या सगळ्या ह्या काळजान म्हज्या तुका हांव दिन वाचता सुम्या तुज्या दुता हुजी कीर्तन तुझे गायता सर्वेस्परा गायता काळीज मोजे सर्वेस्परा तुझी नाव तुझे वाकणता गावून गीता महिमेची कीर्त्याक तू बरो आनी विश्वासी
दिसांनी नसता तसो देव जावन आसा तुजो खरो भय म्हज्या सोम्या आनी मै पासी गायता काळीज मोजे प्राइज द लॉर्ड काल मंगळार आमी टेस्टिमनी दिवना कित्याक शिकोवन इल्ली लांब आसली त्या टेस्टिमनी दिवंक जावना आज एक टेस्टिमनी आसा तशेंच फाल्यां ब्रेस्तार आराधना आसा ही लिंक सगळ्या एकल्यांक शेअर करा आनी जाता जाल्यार सबस्क्रायब करा आनी बेल बटन सुद्दां दांबा पयले व्हिडिओ तुमकां मेळटा आनी कोणाक थंय बरें जाता एक लायक करून दांबा प्रेज द लॉर्ड आनी ही शुभ वार्ता फरगट न्ही करा जण एकल्यांक देवाचे उतार मेळोवन दी आमेन.